ह्या शॉपांची परिस्थिती कितें जाल्या पळया. हेच्या फुडें आतां शॉपां आहात. हे शॉपांची फाटली सायड हे पळया कशें होल पडलेले आहा पळय हेका. ते आतां हुंदरांनी सगळे आतां खाल्लेले पोखललेले आहा. आतां हांगा गार्बेज जी उडयता एक्चुअली हांगा गार्बेज उडोवपाचें गरज ना. आतां हें जें आतां मार्केट दिसता फुडें मागीर फीश मार्केट आहा थंयसर भायर मुन्सिपालिटीन हे जे आतां वेंडर्स आहात जे भाजी विकतात फ्रूट विकतात तांकां थंय एक जागो केल्लो आहा. मागीर सांजचे ते कलेक्ट करतात. तरी सुद्दां हांगासर आतां गार्बेज पडटा. फाटल्या दिसांनी पयलीं हांगासर चुट्टांय पडलेली म्हणजे भायलो हांगासरूनय हाडून उडयतात कोण तर. आतां हे उसाचे पळय उडयलेले आहा. जाता तितली बेगीन मुन्सिपालिटीन स्ट्रीक्ट एक्शन घेवंक जाय. आनी आतां फक्त एक्शन घेतले जाल्यार ताका एक बरे क्वॉलिटीचे कॅमेरा येता जे मॉडर्नात आसले. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा. म्हापसा मार्केट ही जी आतां एंट्री दिसता हांगा सायडीक चण्याकर शॉपां आहा ती एंट्री. पयलीं हांगा गेट आसली ती आतां गेट ओपन दवरलेली आहा. आनी हांगासर तेंच्यांनी पे पार्किंगूय केल्लेलें. हालीं चालू आसलें. आतां परतें हांव नको घेता जाल्यार कित्याक लोक हांगासर पार्किंग करतात. पूण हांगा पळया कितें जालां ती हांगा आतां हो गार्बेजचो एक ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आहा. फाटल्या दिसांनी हांवें व्हिडियो केल्लो हांगासर तेन्ना काडलेलें सगळें क्लीन केल्लेलें. आनी कॉन्सुलर साईनाथ रावळ मार्केट इंचार्ज तोय उलयल्लो सगळें क्लीन केलां म्हणून व्हिडियोचेर. हेवटेन तशें त्या सायडीक आमी धाडल्यान. आतां हांगा पळया कितें जालां तें. आतां हांगा शॉपां आहात. हांगा सगळीं शॉपां आहात. आनी हे आतां एंट्रीकूच आमचें अशें आतां घाण पळोवंक मेळटा आमच्या. आनी हे आतां इलेक्ट्रिसिटीचे पोल हे पोल हांगा उडयल्लेले आहात. आतां कितले दीस जाले ते हांव नको म्हणल्यार चवथी पयलीं आहा ते शुअर हे पोल हांगा उडयले आहात. आतां हांवें खबर काडल्या ती आतां कोण म्हणटालो की हांगा मार्केटानूच घालपाक पोल म्हणून ते आनी तेजेर गार्बेज पडलेले आहा. म्हणल्यार पळया कितें जालां तें. तशें ह्या शॉपांची परिस्थिती कितें जाल्या पळया. हेच्या फुडें आतां शॉपां आहात. हे शॉपांची फाटली सायड हे पळया कशें होल पडलेले आहा पळय हेका. ते आतां हुंदरांनी सगळे आतां खाल्लेले पोखललेले आहा. हेजे पयलीं आमी हेजेर फाटल्या फावटी व्हिडियो केल्लो तेन्ना दाखयलें म्हणजे कांयच करूंक ना तशेंच आहा हे म्हाका दिसता हितूरसून चोरी वचोंक शकता. मातशें खणीत जाल्यार आतां आवाज बी कोणाक येना. ते येता आमच्या नाशनोडकर शॉपार आतां येदी व्हडली गेट आतां काडली मोडून काडली तेजो आवाज कोणाक येवंक ना. आनी हेवटेन म्हाका दिसता रातचे कोण आसताले हांव नको हांगासर सगळीं शॉपां बंद आसल्या उपरांत सिक्युरिटी बी कोण आसता हांव नको. पळया कशें होल पडल्यात ते आतां. ही मुन्सिपालिटी शॉपां मुन्सिपालिटीन हेजेर कितें तर करूंक जालें तांकांय दिसता. मुन्सिपालिटी हांगासून वयतात ते पळय आतां सगळे अख्खे गेल्लेले आहा. हे कोसळोंकूय शकता. आतां फुडल्यान ती शॉपां आहा त्या शॉपांनी गेल्लो हांव. हांगा जालां तशें हांगा फुडेंय जालां. आनी हे प्लस ही गार्बेज ही सगळी घाण करून उडयलेली हांगासर. पळय आतां हे ऊस हांगासर आतां ऊसा ज्यूस कोण काडटा. हांगासर खूब कडेन आहात ह्या बाजारान. पळय आतां तेंच्यांनी हांगा धाडून उडयलें. हें आतां गार्बेज स्पॉट केला मुन्सिपालिटीन जाल्यार हांव नको हांगा हाडून उडोवपाचें बी केलां जाल्यार. आनी तशेंच आतां हे पुट्टे ही एंट्री मार्केट पळय हे पुट्टे हेजेर कोण कांय एक्शन घेयना. हेजेर हांवें पयलीं व्हिडियो करून दाखयलेले. हे जेन्ना फातरीचो व्हिडियो केलो फातरी मोडले म्हणून. हे एक हांगा शो पीस जाल्लो आहा. हे पळया कितें जाल्या परिस्थिती ती. ही डस्टबिनां मोडलेली हांगा उडयल्यात. म्हणजे अख्ख्या म्हापशांत हांगा सारकें मॅश जाल्लेलें आहा. रस्त्यांची परिस्थिती तर गंभीर जाल्या. प्लस हे बाजाराची परिस्थिती कितें जाल्या ती पळया. बाजारान सिक्युरिटी म्हणटा ती कांयच ना. आतां चोरयो कितल्योच जायत आहात. हेजेर आतां पुट्टे आतां हे कोण तर लायता पुट्टे काडटा सुशेगाद धंदो करता तो कलेक्ट करता हांगा येवन तो. हांगाय तशेंच जाल्लेलें आहा भिंतीक. सगळे गेल्लेले आहा सगळें केन्ना कोसळूंक शकता. शॉप ओनरांनी एक तर रिपेर करपाक नाजाल्यार मुन्सिपालिटीन कितें तर करपाचें. सगळें उणीर जाल्लेलें आहा. आनी ह्या गार्बेजीक लागून हांगा चड उणीर जाल्यात. ते शॉपांनी भितर पावतात फाटल्यान फोडून दिसाचे उणीर पावता. पळया वयता ते गार्बेज
आनी ताका लागून हे सगळें आतां कुसला सगळें हांगासर म्हणून ते आतां उणीर जाल्यात म्हणून थंयसर आतां ते होल मारलेले आहा लोक हाडून खंयसरूय उडयतात कचरो आमी पयला साफ केल्या उपरांत परतो हाडून उडयतात. आनी वयता थंय गुडका खान थुकलेले आहात पांय दवरूंक मेळना खंयसर वयता थंय गुडका खान थुकलेले आहात. हे जे आतां लोक जाल्यात आतां वयता थंयसर गुडका खान खान थुकतात पळय. आतां म्हाज्या फुड्यान काजल नागवेकर आहा तेजें शॉप हांगासरूच आहा पळय तेजें शॉप सारकें फुडल्यान आहा पळय. ताका आनी इतलो त्रास जाता की ताका दारां बंद करून रावचें पडटा. मॅडम तुमकां त्रास जाता हेचेर न्हू? हय सदांच आमकां आतां म्हाजो हारसो आसा म्हणून म्हाका प्रॉब्लम जायना बट जर तर आमकां ओपन दवरपाक जाय ते वासाच्या घाणीन तर इतले त्रास जाता ब्रिदींग सुद्दां प्रॉब्लम जाता. म्हाका आसा ते प्रॉब्लम बट मात सुद्दां आमकां हे डस्टबीन हांगासर सगळे भाजीकार उडयता फ्रूटवाले उडयता कोण आतां ते उसाचे सुद्दां ज्यूस काडटा पळय तेंच्यांनी सुद्दां हाडून उडयतात. मागीर आमी इतले हांगासर म्हाजे हांगासर आमी क्लीन करता बट ते समोरच्या दुसऱ्यांच्या डस्टबिना खातीर आमकां त्रास जाता. म्हणल्यार हो फिक्स हें न्हू जागो गार्बेज पयलीं आसताले मागीर मदींच काडलेले तेंच्यांनी आतां कितें काय म्हणल्यार कोण लक्ष दिना हेजो अर्थ ते थंयच उरता थंयच उरता आनी ते रेग्युलर जर तर क्लीन करत जाल्यार कोणाक त्रास जायना. आनी आतां हांगासर फ्रूट बसतात हे फ्रूटवाल्यांचे सगळे गार्बेज कितें आसा सगळें थंय वयता. वेस्ट फ्रुट्स आसता वेजिटेबल्स हे सगळे थंय वयता तितून मागीर मूस येतात मेन म्हणजे उंदीर जातात. दुकानार सुद्दां म्हाजे कितलेशीच उंदीर आमी केन्ना पयल्यात. आतां हांवें पयलां न्हू तेवढेन ते सगळे गार्बेज लागून सगळे उंदीर जाले व्हडले व्हडले आनी ताका लागून ते शॉपांनी आतां पळय कशें हें केलां शॉपां पळय फोडलेले हय खूब आसा. म्हाका सुद्दां त्रास जाता हे आमचे सायडीकचे शॉप सुद्दां बंद आसता त्या शॉपान जर बारीक बारीक सुद्दां उंदीर जाला पळय ते हेका लागून म्हाका फाटल्या दिसांनी म्हाजे सगळ्यो वायरी खाल्लेली आसा. एक फावटी आमकां जाला असो इश्यू जाला की व्हडलो उजो पेटून प्रॉब्लम जाल्लो आसा बट आतां ह्या उंदरा खातीर आमकां खुबूच प्रॉब्लम जाता आनी दीस इज मोर आनी कितें म्हणटा ते आमी रिजन की दिता म्युनिसिपालिटी आनी गव्हर्मेंट हेका असले सगळे इश्यूज आमकां फेस करपा खातीर. आनी आतां ती शॉपां आतां पळय येदे व्हडले आतां होल जालेले आहा न्हू ते भिंतीचेर तितून म्हाका दिसता चोरूय फाल्यां मातशें खणी जाल्यार भितर एक आतां लास्ट विकान जाल्ली आसा ह्या मंडे जाल्ली आसा लास्ट विकान न्ही ह्याच विकान मंडे जाल्ली आसा म्हाज्या ऑपोजिटूच जाल्ली आसा आनी तेच पळय लायटीचे खांबे हांगा उडयल्ले आसात ते फाल्यां जर तर हांगा आमच्या एरियेक जर तर लायटीचे खांबे घालत आमकांय तोच भंय आसतलो की आमच्या शॉपांचेर हे इश्यूज जावं शकतात म्हणून. सो हेजेर म्युनिसिपालिटीन पयलींच एक स्टेप घेवन हेजो रिजॉल्व करचो हो प्रॉब्लम कितें आसा तो. आनी स्पेशली हे डस्टबीन जे हांगा उडोवपाचें केलां पळय एकटो उडोवप म्हणजे फूल मार्केट हांगा येवन उडयतात. एक तांकां डस्टबिनाक हांव तांकांय ब्लेम करना वेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केटाक एक म्युनिसिपालिटीन तांकां कितें तरी एक जागो करून दिवचो नाल्यार रेग्युलर बेसीस तेंचे पिकअप करचे तेंची वेस्ट जे फ्रूट आनी वेजिटेबल वेस्ट आसता पळय ती. कित्याक आमकां खूब त्रास जाता हेजो कित्याक वासान आमकां सहन जायना. म्हाका तर 2 मिनटां खातीर दार म्हाजे उगडे दवरूंक मेळना आनी बाकीचे लोक कशे दीस काडटात हांगा म्हाका खबर ना. आनी आतां तांकां एक्चुली आतां वेजिटेबल फ्रूट आहा न्हू तांकां तेंच्यांनी फुडल्यान जागो केला फीश मार्केटा सायडीक थंय तांकां उडोवपाक दिला ऑफिशियल मागीर ते येवन सांजे टू डू दॅट दे शूड फॉलो देअर प्रोसिजर्स आनी रुल्स कितें आसता ते तेंच्यांनी फॉलो करपाक जाय. बट हांगा जेन्ना तांकां अलाव करता उडोवपाक जाल्यार ते एक दीस कांय कोण म्हणिना तांकां जर तर तशें स्ट्रिक्ट एक्शन तेंच्या अगेन्स्ट घेयना तांकांय दिसता न्ही की बाबा आमकां हांगासर कचरो उडोवपाक अलावड आसा. सो तेच जर तर जेन्ना फर्स्ट टायम उडयतात जावं केन्ना ते कळटा तांकां उडयता तेन्ना खंय तरी हांगासर कोण दवरून करून ते सॉर्ट करूंक जाता तेंच्या कडेन प्रॉब्लम. म्हणटकूच एक्चुली तेवढ्यान उडोवपाक जागो दिल्लो हांकां फीश मार्केटा कडेन म्हणजे ते थंय उडयतात आनी म्युनिसिपालिटी कलेक्शन रातचें करताय बी तरी सुद्दां हांगा कितें उडयता ते म्हाका आतां क्वेश्चन पडलें तेच मेन प्रॉब्लम जाला. हांव रिक्वेस्ट एज म्हापशा शॉप म्हाजें आसा हांव एक रिक्वेस्ट करता म्युनिसिपालिटी कडल्यान आनी आमच्या MLA कडेन सुद्दां म्हापशा बाजारान एक मातशें लक्ष घालचें. अशे बारीक सारीक खूब इश्यूज आसा जे फुडें व्हडले जावं शकता. सो आतां हे म्युनिसिपालिटीन ना म्हणना एक लायटी खातीर लायटी घालपाचो स्टेप घेतला बट तोच लायटी घालपाचो स्टेप जो जाला पळय तेंचो तो एक कोणा खरी शेटीक त्रास जाल्ले आसा. बट फाल्यां अशें जावंक नाका की बारीक इश्यूज जे आसा पळय ते व्हडले कितें तरी आमकां प्रॉब्लम फेस करूं शकतात आमी. सो एक रिक्वेस्ट आसा म्युनिसिपालिटी कडेन आनी सुद्दां म्हापशा MLA कडेन की आमच्या म्हापशेच्या बाजाराक एक ब्युटिफिकेशन म्हणटा तें आमच्या कडेन कांयच ना. म्हापशेचो बाजार इज वन ऑफ मोस्ट एंटीक आनी युनीक मानतात आमी आमच्या गोंयान बट ते आतां उरूंक ना अशें म्हाका दिसता. सो
ते आमच्या परत म्हापशेच्या बाजाराक ब्युटिफिकेशन दिवपा खातीर एक कितें तरी सिस्टम दवरपा खातीर MLAन आनी म्युन्सिपालिटीन लक्ष घालचें हें एज अ पब्लीक हांव म्हणटा की रिक्वेस्ट करता. हे आतां हांगा जे डस्टबीन उडयतात पळय तेचेर इतले मूस भोंवतात आनी मच्छर भोंवता. इट कॅन बी रिजन फॉर लॉट ऑफ हेल्थ इश्यूज. आमकां पब्लिकाक हांगा फाल्यां मुसाचे हितून कितलेशेच हेल्थ इश्यूज जावं शकता. सो एक हेजेर एक तोड आमकां काडून दिवचो म्हापशेकारांक. शॉप खंयचे? माझे 30 नंबर 13 नंबर. हे शॉप तुमचे? हय. आतां हे जे आतां कचरो उडयता आनी तेजे सगळे आतां कुसलो कचरो तेजी घाण जाता, तुमकां त्रास येना हेजो? जाता तर वयर जाता खंय वास येता मारता. वास मारता? हय. आतां कितले जाले हे पयर काय केन्ना येला 3 दीस जाले येले. आनी अशें आसता तें आनी काय कोणी हाडून उडयता हांगासर? हय म्हणजे हे आतां जागो केला म्युन्सिपालिटीन तांकां उडोवपाक? काय खबर ना आमकां. हां बरं, थँक्यू.